सामकें सुस्त जाला आनी सरकार आमचें न्हिदिल्लें आसा. त्याच बरोबर काही गोंयकारूय आसा जे खंय तरी न्हिदिल्ले आसा, कारण गोंय इतल्या समस्यांनी ग्रासलेलो आसतना कोणूच रस्त्यार येवपाचें थोडे धाडसूय करिना, कारण हे जे सालादारशाहीचें सरकार आसा ताच्या दडपणा सकयल लोक भायर येवंक भिता आनी थोडे लोक न्हिदिल्ले आसा. म्हणून त्या न्हिदिल्ल्या लोकांक उठोवपा खातीर आनी जे भिता तांकां धीर दिवपा खातीर आज शिवसेना गोंयाची ही शिवसेनेच्या वागांची डरकाळी ही आमी आज हांगा ठरयल्या आनी आमी ह्या सरकाराचो निशेध करपाक हांगा जमिल्ले आसा की आपूण सगळ्यांक बरें काम करता म्हणून. आनी विश्वजीत राणे जो मंत्री आहा तो लोकांक सांगता की आपूण सगळ्यांक बरें काम करता, ही धुळूस एक आसा, बाकीची डिपार्टमेंटां कामूच करिना म्हणून हे एकाच गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान काम चल्लां कशें हें भासयतात. जर खऱ्या डिपार्टमेंटान काम चलिल्लें जाल्यार आउटसोर्सिंग करचें नाशिल्लें. जीएमसीची प्रत्येक कॅन्टीन आसूं, मागीर ते फार्मासी आसूं, जावं थंयची लॉन्ड्री आसूं, बाकीची खंयचीय कामां आसूं, गोंयकारांक थंय कामां ना आनी सगळे वेवसाय